हो प्रोग्राम ऑर्गनाइज असो केल्लो आसा। मुख्यमंत्री साहित्य निधी योजना वर्कशॉप एड्युकेशन एड्युकेटर्स थेरपिस्ट आणि या भुरग्यांक जे हायर सेकंडरी आणि एसएससी फेलिसिटेशन प्रोग्राम घडून हाडलेलो आसा। आणि आमचे मध्ये आमचे सगळेचो इश्ट गोंयकारांचो सगळेचो इश्ट म्हणल्यार जाता मिनिस्टर सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट आर्काइव्स एंड आर्कोलॉजी नॅव्हिगेशन डिपार्टमेंट आचो मिनिस्टर आमचे चीफ गेस्ट आसात आयज बाब सुभाष फळदेसाय। सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटाचो डायरेक्टर आमचो इश्ट बाब अजित पंचवाडकर। आमचो पयलोसान इश्ट फॉर्मर मिनिस्टर एड्युकेशन मिनिस्टर कोटाचे प्रेसिडेंट बाब प्रकाश वेलिक। डेप्युटी डायरेक्टर बाब उदय गांवकर। विलेज पंचायत सरपंच शिंपेल आमचो इश्ट बाब संदेश शिरोडकर। या संस्थेचो अध्यक्ष बाब भारत काणकोणकर तसेच पांडुरंग काणकोणकर। आमचो इश्ट सांताक्रूज मतदारसंघाचो मंडळाचो अध्यक्ष बाब तुषार बोरकर। एकनाथ नार्वेकर। हे संस्थेचे सगळे कमिटी मेंबर्स स्टुडंट्स टीचर्स पेरेंट्स आणि हांगा हाजीर आसलेल्या चोडा मोगाच्या भावांनो भयणांनो इश्टांनो बरेंच खुशालकाय आनी उमेद भोगता। कित्याक जी आमची नागेश महारुद्र भजनी मंडळ हे व्हडलें आमच्या सांताक्रूज मतदारसंघात आनी कुर्का गांवांत एक व्हडलें नांव हेणी घेतलेलें आसा। कित्याक ही संस्था जी आमची कला आसा जावं आर्ट आमच्या भुरग्यांक अंगात आसा हे सगळ्या आमच्या गोंयकारांच्या आनी आमच्या मतदारसंघात जावं कुर्काच्या ही संस्था बरेंच ही कला घेवन आपलें नांव वयर काडिल्लें आसा। जावं आमच्या गोंयांत जावं दुसरे स्टेटीन वचून ही आपली कला ही भजनी मंडळ आसा आनी कसली कला आसा आर्ट हे अंगात आसा ती आमकां ते दुसऱ्या गांवांत वयतात आनी दुसऱ्या स्टेटीन वचून आनी आमच्या गांवांत ते बरें काम करून घेतात। हांव तांकां काळजांतल्यान शेबासकी देव बरें करूं म्हणटा। देवाचो आशिर्वाद सायबिणीचो आशिर्वाद नागेश महारुद्रान तेंचेर आशिर्वाद सदांच घालचो आनी ह्या फुडाराकूय ह्या गोंयांत तशेंच आमच्या गांवांत तें बरें नांव वयर काडचें आनी खरेंच तें बरें काम करता ही संस्था। जावं एकनाथ जावं भारत जावं पांडुरंग आनी दुसरे हे आसात दुसरे महिलाय तांचे हितून आसात काम करतात बरें काम करतात तांकांय थँक्यू म्हणटा। जेन्ना तेणी प्रोग्राम घडोवन हाडला जे आमचे स्टुडंटां खातीर जे शिक्षक आसात आमचे स्टुडंट्स जावं टिचरूच आसात जावं पेरेंट्स आसात आमी जाणात आतांच्या काळार जावं कितें घडटा स्टुडंटांक सांगात कितें बरें आसा कितें वायटूय आसा। जेन्ना आमी सगळे पेरेंट्स म्हणटच आमच्या भुरग्यांक कशे भाशेन आमी शिकोवपाक जाय कशे भाशेन आमी डिसिप्लीन दिवपाक जाय आमच्या भुरग्यांक तें आमी सांगपाक जाय। जेन्ना भुरगीं इस्कुलांत शिकतात बरें शिकतात हातूंत दुबाव ना। आमची गोंयची भुरगीं गोंयांत लिटरेचर खूबशी वाडलेली आसा एड्युकेशन खूब वाडलेलें आसा आनी सगळे भुरगे आमच्या गोंयांत शिकतात। आवय बापायकूय जायते त्रास पडटात शिकोवपाक। आमी जाणात पयले आमी आसले तेन्ना भुरगे आमकां आवय बापायचो तितलो शिकपाचो तेंको मेळनासलें कित्याक आमची आवय बापूय खूब कश्टी आनी सगळ्याचेच कित्याक आमीच भुरगे कशे भाशेन शिकोवन वयर सरलेले आसात। हिंगाच आमचे मिनिस्टर आसतले सगळे
ऑफिसर आसतले कशे भाशेन आपले शिकताले ते जे आतां भुरग्यांक स्टुडंटांक आवय बापाय जाय तो आपलो मोग दिता कशे भाशेन आपले भुरगें शिकोवन चॅलेंजीस घेवन वयर मापार पावपाक आनी आतां आमचे गोंयांत जावं देशांत हे आमचे भुरगे शिकोवन वयर सरपाक जाय जायते भुरगे तुमी आसतले तुमी कितें शिकतात कितें आपूण फुडाराक करपाक सोदता ते जावं आपूण कोण डॉक्टर जातलो कोण टिचर जातलो कोण इंजिनियर जातलो कोण पॉलिटिशियन जातलो कोण व्हडलो लिडर जातलो कोण सोशल वर्कर जातलो जावं आनी दुसरे आसा कितेंय तरी आपूण शिकपाक सोदता एकूच मागता भुरग्यां कडेन आनी जे टिचर्स आसा पेरंट्सां कडेन जेन्ना भुरगीं उठली म्हणटच सकाळी फुडें सदांच मनान घेवचें भुरग्यांनी राग धरचें न्हय सांगता म्हण जेन्ना उठता तेन्ना देवा कडेन मागोन देवाचो आशिर्वाद घेवन सायबिणी कडेन मागोन आपलो दीस बरो वयचो म्हणचो आमी भुरग्यांक उठता तेन्ना पळयतात मोबायल पळयलो जाता मोबायला शिवाय आतां कांयच ना मोबायल हो एक आमी भुरग्यांनी आनी आवय बापायनी एक संवय केलेली आसा मोबायल भुरगे कडेन दिना आसतना कांय फुडें कांय चलना बरें आसा वायट आसा आमी जाणात हांव एकूच मागता टिचरां कडेन तुमी बरे भाशेन भुरग्यांक शिकयतात वाडयतात तुमी तेंचे कॅर घेतात दुबाव ना कित्याक आमची भुरगीं आमच्याच वयर सरलेली आमकांय दिश्टी पडपाक जाय आनी जेन्ना भुरगे शिकले म्हणटच वयर मापार पावतात जे आमची भुरगीं शिकली म्हणटच आमकांय बरें दिसता आमची जावं विलेजीची जावं आमची कॉन्स्टिट्युएन्सीची जावं गोंयची भुरगीं मापार वयर पावतात आतां इस्कुलांत एसएससी जावं ह्या इस्कुलांत 100% रिजल्ट जाता मोस्टली 100% जावं आमचे गव्हर्मेंट स्कूल जावं प्रायवेट स्कूल मोस्टली 100% आमकां बरें दिसता भुरगीं शिकतात आमची म्हाका एकूच भुरग्यां कडेन डिसिप्लीन तुमी घेवचें आवय बापायचे सदांच तुमी कॅर घेवचे आतांची भुरगीं खुबशे वायट रस्त्यार पावलेलीं आसात कोणाकूच आमी हें म्हणना तेन्ना आमी म्हणचें न्हय पूण तुमी एक मनान धरचें खुबशे गोंयांत आमकां दिसता ड्रग्स कितें तरी आमच्या इस्कुलांनी लागीं पावता सदांच पेरंट्सांनी आनी टिचरींनी कसलें कितें घडलें जाल्यार तुमी सदांच जावं आमी सोशल वर्कर आसात सरपंच आसात पंच आसात पुलीस आसात जावं मिनिस्टर आसात आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तांकां तुमी इन्फॉर्म करचें असली घडणी असले गोश्ट हे आमच्या इस्कुलांत घडोवंक जायना केन्ना केन्ना घडटा दिश्टी पडटा पूण हें तुमी सगळ्यांनी टिचरींनी सांगपाक जाय टिचरींकूय आमी हें करिना कित्याक तुमी सांगलें म्हणटच आमकां सगळ्यांक बरें दिसता आनी भुरग्यां कडेन मागता आयज तुमचें पेरिस्टिशियन जातलें बरे मार्क्स तुमी घेतलेले आसतले एसएससी हायर सेकंडरी तुमकां शेबासकी करपी हेच्या फुडें वयर तुमी बरे ग्रॅज्युएट जावचे बरें तुमी शिकचें आनी दुसऱ्याकूय दिसता कोणूय बिझनेसमॅन जावचो कोणूय आपल्या पांयार उबो रावचो खुबशे बिझनेसमॅन आमकांय गोंयांत जाले जाल्यार आमकांय बरें दिसता आमीच म्हणटात भायलो लोक येवन बिझनेस करता आमी करपाक जाय आमी भुरग्यांकूय सपोर्ट करपाक जाय पेरंट्सांक सपोर्ट करपाक जाय हेच्या फुडें तुमी आपलो कितें करतले तें आतांच शिकपाक जाय आपूण खंयच्या वाठारांत पावतलो खंय शिकतलो कितें आनी सांगूंक सोदता स्पोर्ट्स योगा एक करपाची गरज आसा योगा तुमी सगळ्यांनी स्टुडंटांनी पेरंट्सांनी तुमी योगा करपाक भुरग्यांक शिकोवचें फिटनेस इज द मास्ट फिटनेस आसपाकूच जाय भुरग्यांक आनी तुमकां स्टुडंटांक पेरंट्सांक गार्जंतांक देव बरें करूं म्हणटा बरेंच तुमी देवाचो आशिर्वाद सायबिणीचो आशिर्वाद तुमचेर पडचो आनी बरे भाशेन शिकचें जे आमचे मिनिस्टर आसात डिपार्टमेंटाचे सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट जावं R&D जावं आर्कायव्ज आर्कोलॉजी बरेंच एक बरें काम करता सरकारान खुबशे जावं डिपार्टमेंटान जायते स्किमी आसात सर सांगतलो तुमकां तुमी कशे भाशेन स्किमी आपल्या डिपार्टमेंटाचे घेवचे आनी जी आमची सरकार आसा BJP सरकार आसा चीफ मिनिस्टर आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत बरेंच बरें काम करता आनी आमकां गोंयांत सगळ्यांक बरें लाभ जावं बरें
काम करीत येयलो आसा. तुमी सदांच सरकाराचेर आपलो तुमी विश्वास दवरचो. कितेंय केन्नाय घडटा तेन्ना तुमी आमकांय सांगचें, मिनिस्टराक सांगचें. कितें वयर सकयल जाता सांगून जायना म्हणना. कितलेशे डेव्हलपमेंट आमच्या सरकारान केलेले आसा आनी करूच आसा. तुमकां सगळ्यांक आनी पावट काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. तुमी म्हाका जे नागेश महारुद्रा भजनी मंडळान हे आमचे सगळे लिस्ट तुमी म्हाका आपयलो 2 उतरां उलोवपाक दिली म्हूण हांव तुमकां काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. तुमचेर महारुद्राचो देवाचो आशिर्वाद, देवीचो आनी सायबीचो आशिर्वाद मागता. तुमचें बरें चलचें आनी फुडाराकूय तुमी बरी ही संस्था घडोवन हाडिल्ली आसा. तुमी जरी तुमी दुसरे स्टेटीनूय वयचे आनी परत आमचे गोंयांत तुमी नांव दवरचें म्हणून. आनीक फावट तुमकां सगळ्यांक काळजांतान देव बरें करूं.